In the sky, love you. In your eyes, oh my love, I need you here. Set my soul on fire. Fogna turo fulta Tudzie węgiet go moga Motik susheg lapta Tudzie węgiet go moga Kalza buk niuta Tudzie węgiet go moga Maka cały serta Tudzia utrani Sobit sopnani Hărlain jivit tu e muje Tu kaç saşım Tu kaç laleu Zala hai jir moga tuje Tuja todar haso fagum Kelai tuve mane pishe Sasnan tuzo Zala dekun Tuns go pudar moga muje Tuje venget go moga Fogna turo fulta Tuje venget go moga Maka cały serta तुझी खुशी सगळं जाता तशी संसारांत
Naman Maria, good Pemule, sweet Jesus, and the Ram, the day fall exchanges. Naman Maria, good Pemule, sweet Jesus, and the Ram, the day fall exchanges. Naman Maria, good Pemule, sweet Jesus, and the Ram, the day fall exchanges. Sasna social, the Nagaye, Sasna social, the Nagaye, Sasna social, the आज ताने शिवच्या लग्नाच्या सक्रमेंटान ताने 3 राव आणि हो लग्नाच्या सक्रमेंट ताने 13 सालांनी सांभाळून तांकां जाय जाल्ली कृपा आदारातून लाभय आज हें कादाराचें कार्य बऱ्या अत्यंत विघ्न वायट हें नासतना बऱ्या तरान जावंक आमकां कृपा दी आनी आमच्या पयलीं बऱ्या तरान जावंक आमकां कृपा दी हें मागणें करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव बापाचे मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सगळी उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशी येता विघ्नान वारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्नान वारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सगळी उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessings, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops
start, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? That planet under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded. Morie Christa Mae, Tuam Ji Mai Sergi, Ulo Mata Mae, Ami Tu Ji Buni, Tuam Ji Mai, Tuam Tanzai, Tu Ji Sergi Etau, Vigna Anwadam Suka Dukan, Mai Tu So Morie Christa Mae, Tuam Ji Mai Sergi, Ulo Mata Mae, Ami Tu Ji Burgi. Sergiच्या बापा, तू जाऊन साय मोगाची आखते, मोगान तुवे मुनशा गसोय, आणि वो मोग फुट मारपार जाली, जाय म्हणून आदावणी वेगळी तुवे लागी हाडली. आज सरिता आणि राष्ट्र लग्न बंधांत एक जातात. तुझ्या पवित्र रवान ती संगत जीवोंक मुखार सरतात. तुझ्या मंडळी बरोबर एक कुटून जीवोंक मुखार सरया. या बगी जुडयेक तुझी दिश्ट कुटपाला पळय आमच्या क्रिस्ता सगळ्या लग्न कार्याचेर तुझे आशीर्वाद घाल. कितेंच वेगळं आनी अडखळ नासतना सगळें खरें बऱ्या तरान कोणता पावोवन दी. तुज्या नांवान ह्या तुज्या भुरग्यांचेर आतां कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी मोगाच्या मनशांनी दिवच्या बेसावरी तांचो बुडार संतोश भरीत आनी फळादायक जावं दी. तांकां सूर वायटा विघ्नांतल्यान अनवरांतल्यान राखून व्हर. तांणी आशेने आनी भुरग्या बळांनी सुपाळ जाल्लें संतोश भरीत कुटुंब बांदूंक तांकां फावो कर. तूं सदांच तांचे संगत आसाय म्हणलो निरांतरान तांकां फावो जावं दी. आमेन. सुमीच्या आवडीयान मरीस बेडले नमान मरी पेन बुडले सुमी तिजे संगत स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैव फावळ जेव शेंजेचो आपले स्मिती सकट मान बड़ी पेन बुडले सुमी तिजे संगत स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैव फावळ जेव शेंजेचो बड़ी मची के वाची में मसने दिगा माझ्या येसुया मिया तिच्या उतरान क्रिस्तान के विषय जर झाल्याव त्याच्या क्रिस्तानी गुणपरिचालन लागत नव्हता त्या क्रिस्तांच्या आत्मवरी पाहता अनंत बपान पुत्राणी चिदासन अनंत बपान पुत्राणी चिदासन अनंत बपान पुत्राणी चिदासन देवा के देव या मुझे संगीत मग दिलाय तुझे तुम्ही मुझे वाढाई मकरा संभाळ सगळ्या मुझे रेडी मुझे मुक्ति फोन से देता कोणच्या अच्छी सरजी म्हणून कास्मर पिता मुझे दडे मुझे कान मुझे तोंड मुझे कसबस काही से दोन सदी कुणी मगरी मये आऊं तुझे रेडा करना समस्तास दिवस मिळाल न मान मुझे कुटीन बुडली मुझे संगत आसन तुम सदी असते फॉर यू चेंजेस ये मुझे फाफ करन जात या सुसन पाकर मुझे को नितळ जात मगे होत न मान मुझे कुटीन बुडली मुझे संगत आस्त्रिया मिते तुम सदी वन सदी फॉर यू चेंजेस ये मुझे फाफ करन जात या सुसन पाकर मुझे को नितळ जात मगे होत न मान मुझे कुटीन बुडली मुझे संगत आस्त्रिया मिते तुम सदी वन सदी फॉर यू चेंजेस
ये मुझे पाक न चल जा कर सुपत पर मुझे अपने समझा दूंगे अनंत बपाड़ी पितराड़ी दासन दास जिस जाबो कोई कर जिस जाबो कोई कर जिस जाबो कोई कर मुझे चाद ये कम जपत ने मान मुझे कुछ रखना जब पास की चाद ये ना कोई सांग तो ये राजन कयूं तो ये कुछ सिद्ध था जिसको राम साहब Normal believing in relation with yes in the task, Yamita to the old slave for your changes. Normal believing in relation with yes in the task, and to the slave for your changes. Normal believing in relation with yes in the task, Yamita to the old slave for your changes. Anand Bapad, Trasam Sat. शस्त्र सुविशोदितं कायेस्मिया आणि संस्कृतातचे बहुपदी सुमतने तंसात्मशगिनी आण I will bless the Lord at all times, His praise shall be in my mouth. Oh, magnify the Lord with me, let's exalt His name together. I will bless the Lord at all times, His praise shall be in my mouth. Oh, magnify the Lord with me, let's exalt His name together. I sought the Lord and He answered me, He delivered me from all my fears. And so look to Him and be radiant. The angel of the Lord encamps around those who fear Him, and He delivers them. हवानी तुबा मोगा राको नासल्या वायच्या या दिसा आयच्या न्हय आमी दोगां एक जाल्याव लग्ना बेसांत तुजो जावन उरतलो ह्या फुडार रस्त्याच्या कुशीकार आमच्या लोकांच्या साक्षी मुखार बांदूंक आमचो फुडार सोडलो लग्ना संस्कार तुजी जावन उरतेली सदां काळ एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दिसांगात म्हाका दुसरें बाकी तेंच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका लग्नाच्या जिणयेन केदना विघ्न अनवारा येती तेदना मोगा सोहो बांद हो सदा मोगा गटुरो कोणाच्यानी तो तुटोंक जायना दूख पीडा कष्ट येतना हाताक हात सदां न्ही दिव्या सुखम चैतन्य करताना निराश कांयपणी भोगताना तितून मोगान बामी सल्या एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका केदीस म्हजे तान पयस नाका सदांच
ती सांगात म्हाका दुसरें बाकी तेच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका Exorcist mucha, I like mucha sita. Kites muji tanpa senaga. Sertas di sangat maka, dusre baki tes naka. Sarya jinam chi kameka. तुमच्या कुटुंबाला सांगता या देवाच्या टेम्पलात सगळ्यात आम्ही सर्व याच्यात विकासमतीची नावी तुम्ही या देवाच्या टेम्पलात स्वागत मागता आज तुम्ही घेऊन सर्व निर्धार लग्नासाठी तुम्ही संपूर्ण आशीर्वादाने तुमचा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसो रालस्टन आणि सारिता तुमच्या जिणयेचो वर्तो दीस एकामेका मोग करूंक आनी तशेंच कुटुंबाची जिणी बांदून हाडूंक हांगासर ह्या देव टेम्पलांत सोबीत टेम्पलांत आनी तशेंच मिल आरमायेक समर्पीत केल्ल्या ह्या देवळांत तुमी लागीं सरल्यात. ह्या संतोशांत आनी मोगांत वांटेली जावंक सुमारशे पाद्र्या बसात तुमची सैरीं देरी आसात मोगाची आसात. तुमच्या पप्पा मम्मीची देख आनी तांचो मोग हें समजून काण घेवन आमी आमच्या पांयांचेर रावता आनी आमचें समर्पण करता म्हूण खाण घेवनचो तो निर्धार निजायकी होगळीकेक आनी तशेंच अभिनंदन करचो तसलो. देखून ह्या वेळार आमी तुमकां हो निर्धार करूंक ह्या देव टेम्पलाक आपयता आसतना कोरोनाचे दीस ह्या दिसांनी मास्क घालूंक तशेंच हात सॅनिटायज करूंक डिस्टन्स दवरूंक जर तर सरकार उलो दिता जाल्यार तुमी मास्क घालनासतना लागीं येवच्याक आनी तशेंच सांगातपण बांदच्याक जेजू तुमकां ह्या देव टेम्पलाक आपयता. जेजून घडोवलो हो साक्रामेंत पयस रावोंक न्हय बागार लागीं आसच्या आनी होच निर्धार तुमी तुमच्या जिणयेंत करता आसतना तुमकां लागीं हाडचो जेजू मोगा माई पासान सांबाळूं आनी हें तुमचें समर्पण तुमकां दादोसकाय हाडून दी आनी तशेंच तुमकां सांगाता आपयिल्ल्या जेजू की तें मेसोवन दी म्हूण ह्या मिसा वेळार आमी मागता. आमचें मागणें नितळ काळजान खऱ्या मनान आमी भेटोवच्या खातीर आमच्या फातकांचें बोगसाणें मागया. आमकांच आमी तयार करया. सांगात आमी मागया. हांव पातकी सर्वपदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनाचें दोन तोंडान उसारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन.
उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. सर्वस्पोर देव म्हणालो, मनशान एक सूर्याचे बरे न्हय. हांव ताका फावत आसली सांगातीन करून दितलो. आनी सर्वस्परा देवान धरणीचे मातयेंतावन सर मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. जें नांव मनशान हर एक प्राण्यांक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर जानवरांक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं. पूण ताका फावत आसली सांगातीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मांसान भरली. सर्वस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हणलें, शेकी ही म्हज्या हाडाचे हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचे नारी, कित्याक नारतावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूट जातात. देवाचे उतर हें. देवाचे वडकार. Sporaci agnea santo salvarta, Domoris pagi. Servespora Bil săltato, Tajadnatei Ulas poctato, Munis pagi. Taci sântă संसारान बडवून सातली. नितीवंताची पिळगी सुबंपणी वाटली. Serve sporaci agnea santo salvarta, Domoris pagi. ताचे घर दंडिरव्यानी बटले. ताचे नितीवंतपण ससनाक सुफळ सादली. आपूण मनीस अंतरांत येत उजवाड कोसोन. तो मोवाळ दयाळानी सुगुणी. Serve sporaci agnea santo salvarta, Domoris pagi. Serve sporaci agnea santo salvarta, Domoris pagi. बावा सांपावलान एफेस घरांक बरयल्या पत्रांतले वचाप. बावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासत देवाक मानवाले सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पतीनेचो मोग करा. पवित्र बा तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीण जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक कणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान दूर शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेंचपरी पतीनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करा. आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणूय मनीस केदींच आपले कुडीचो द्वेश करिना, बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता.
होवी सभेकी क्रिस्त हेस्परी चलयता आमी ताचे कुडीचे संदे होवीच पुस्तकांत म्हणलेले आसा दादलो आपल्या आवय बापेक सांडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो ती दोगांय एक कूट जातली हे एक ओड गुटाचे सत क्रिस्ताक आनी पवी सभेक ते लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता देवाचे उतर हे देवाचे उद्गार. Alleluia. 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 Moklaso sedang swarso sasmi jiwi dipso sergi deni sarwa patoso mokto swadik somyaso Alleluia. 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 सुरेशपर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो साम मार्क प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ अर्थ महिमा तुका येसुम्या तरी पूण रचण्याचे सुरवे तावनूचो देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापयक आनी आवयक सोडटलो आनी आपल्या बायलेक एकवटतलो ती दोगांय एक जातली देखून ह्या फुडा ती दोगांय बागार एकच त्यात पासून देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावं देवाचे उतर वाखडी तुका ख्रिस्ता म्हज्या मोगाच्या रॉल्स्टन शरिता पिटर बोजी ग्रेटाबाई जोसेफ कार्मेणबाई मोगाचे पाद्रबानो भावानो आनी भयणीनो आयच्या तीन वाचपान आमकां एक उलो मेळ्ळो खंयचो तो उलो रॉल्स्टन सांग तीन वाचपांनी आमकां एक उलो मेळ्ळो आज खंयचो तो उलो शरिता कोण सांगतात तीन वाचप आयकलें तुमी खंयचो उलो आमकां मेळ्ळो हा करेक्ट दादलो आनी स्त्री आपल्या आवय बापायक सोडटली तिनी वाचपांनी हो उलो आसा पळया दादलो आनी स्त्री आपल्या आवय बापायक सोडटली सांडटली न्हय सोडटली ह्या आधुनीक काळार सबार सांगतात सांडचे न्हय सोडचे एक बऱ्या कामा खातीर सोडचे जेजू क्रिस्तान आसा केल्ल्या संस्कारा खातीर त्या मोगाच्या लग्नाच्या संस्कारांत एक जावच्या खातीर ती सोडून येता कितली जाणां आसात आज काजर जावची कितली जाणां रॉल्स्टन तुम्ही दोगांत घे तुम्ही दोगांत आजन पुरवाय दोनूच तुमकां दोन कुडी दोन ओत्मे आनी घाले दोन टिकेटे दोन बसका अशें तुम्ही लिस्ट करून गेल्यार तुमकां पुराय दोनूच मेळचे उदक कोळता खंयच्यान उदक कोळता न्हंयत उदक कोळता कितले तडी आहात न्हंयक दोन तडी आहात दोन तडी आनी तीन नमण्याचें उदक कोळटा गे दोन नमण्याचें उदक कोळटा गे कितल्या नमण्याचें उदक कोळटा एकच एक नमण्याचें उदक कोळटा दोन तडी आनी एकच एक नमण्याचें उदक कोळटा तेंत काजर असो सक्रामेंत पळया आध्यात्मिकपणांत एक जावन ये ओ तरणाटो रॉल्स्टन तरणाटे शरिता ती मुखार आयल्यान ह्या देव तेंपलांत तुमचे उजेर आमचे उजेर ती आसून आज ती साक्ष दितात तांच्या मोगाक मोर घालतात आज ती तर तुम्ही दोगांगी एक सांगा म्हाका
1+1 कशें 1+1 कशें बांदोवचें सांगा कशें म्हणून सांगा 1+1 मॅथमॅटिकली इट इज 2 तुम्ही कुडीस करूंक जायना तुम्ही काळे करूंक जायना तुम्ही बागा करूंक जायना एक करयात खंयचे करयात तुम्ही कशें तुम्ही एक सांगा गुणाकार केल्यार ಒಂದೊಂದ್ಲಿ ಒಂದು ताकात देव आज तुमकां एक करता वेल्डर 2 पीस आहले एक करता देव सुद्दां तुमकां आज वेल्ड करता तुम्ही एक झाड म्हणून हांवें सांगेत एका रुखाक हांवें तुमकां सरी करयेत आज तुमकां पाद्रा ग्राफ्ट करता ग्राफ्ट करून कितलीं झाडां जायचे 2 झाडां हाडन एका झाडाचें इल्लें कात आनी कांड आनी एक गड झाड ताका कुडसितात कुडसिल्या उपरांत 2 झाडां म्हणूंक जायना थंय जावचें एकूच झाड एकूच रूख तशें तुमी आज जावन एक कुटुंब तुमचें कुटुंब रोसूंक तुमी तुमच्या कुटुंबां जावन आवय बापाय जावन भायर सरन ह्या देव टेंपलाक आयल्या कितलें बरें निर्मणेपण आयचे तिनी वाचपाक सांगले हांवें तुमकां एकच एक उलो दिता खंयचो उलो तुम्ही मोगान जियोंक जाय देवान सगळें रचलें दादल्याक रचलें कितें दादल्याच्या मुखा म्हळ्यार संतोषूच नातुरलो कितें उणें पडून देवाक दिसलें ताका एक कूड ताणें रचन केली ताज्या उपरांत दादल्याचे बोर कांड त्या कुडीक घालून उस्वास दिलो पळया कितलें सोबीत पळया निर्मणें देवाचें निर्मणें ती स्त्री उठून येताना दादल्याक जाल्लो संतोष इतलो तितलो न्हय दादलो आसोंक सुरू लागलो देवान चिंतलें हांवें केल्लें सगळें निर्मणें परिपूर्ण जालें देवाकी संतोष जालो आज तेंत आज रॉल्स्टन आनी शारिता एंत बोगणां काडून तांच्या मोतीन बोगणां काडून ती देव टेंपला भितर आयल्या आज खंडीत रॉल्स्टन म्हणटा शारिता देवानंत म्हाका निर्मिल्लें म्हणटा आनी शारिताय म्हणटा काल म्हणटा शारिता कोणी दिल्लो तुका रॉल्स्टनाक कोणी दिल्लें तुवें तसोतलें गे ते म्हणटा ताणें तसोतलो गे जावन दी जुआंव 15वा अध्याय 16वे आवस्वर तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना देव म्हणटा देवा कोणी विंचून काडला तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना पूण हांवें तुमकां विंचून काडल्यात तुमी भायर सरून वचून फळ दी जाय उरचें तसलें फळ दी जाय आज देवान तुमकां दोगांक विंचून काडला विंचून काड देव तुमकां भायर धाडटाना तुमी तुमच्या जिविताद्वारे फळ दिवंक जाय कलम फळ यातेश रितीन फळ दिवंक जाय उरच्या तशें फळ नास जावचें तशें फळ न्हय फळां खंय मेळटात आमकां सांगा पळया फळां खंय मेळटात आमकां खंयचीं फळां खंय मेळटात रुखार खंय आसतात सांग रोशन सांग रुखार खंय आसतात अरे एका पांटांनी गे कोण सांगता म्हाका फळां मेळटा तुमकां फांटांनी गे फ्रुट्स वी गेट फ्रॉम द रूट्स कळ्ळें नॉट फ्रॉम द ब्रांचेस केदारला तो निर्मिल्लो काळ येता गे पाळां जावन फांट्यांक वता आनी थंय फळां जातात पळया कितलें निर्मणें पळय देवाचें निर्मणें आज तुमची पाळां तुमची पप्पा मम्मी तुमची आबू व्हडली माई तांचें जिवीत कश्ट जिवीत ताणें काडलो घाम ताणें केल्ली उर्लीची सेवा देवाचो भक्त हें पुरो मेळोन तुमच्या पाळांक ईट मेळ्ळा आनी तुमी रूख जाल्यात आतां फळ दिवंक बैसरल्यात तुमी पळया कितले अपुरबायेचें निर्मणें पळय देवाचें कितले अपुरबायेचें निर्मणें ताका देवान तुमकां विंचून काडल्यात फळ दिवच्या खातीर आज तुमच्या काळजांनी मोग सुरू जाता तो मोग खंयच्या रितीन तुमी मुखासून वरयचे पयले कोरिंत 13 आवस्वर मनशाच्या आनी देवदूतांच्या स्वर भासांनी उलोवन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतली वाटली मात मुस्तू भासांनी उलयता ते उलयता हें उलयता इंग्लीश उलयता कोंकणी उलयता बारी नाजुकायची उतरां म्हज्या मोगान म्हज्या काळजान मोग ना वाटले बरी हांव डाणा डाणा गंटे बारिसिदो ಎಲ್ಲರೂ ಹೋಗೋದು ಗುಂಪಿನಲ್ಲಿ ಗೋವಿಂದ तशें जावंक तुमी आशेतात राजकुमार म्हणटा बदुकिदू जटका बंडी मोग म्हळ्यार तितलो फास्ट न्हय खंय कळ्ळें बदुक इदू जटका बंडी म्हळ्यार कशें जटका बंडी लो वचून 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 येता मोग म्हणलो एका दादल्या थंय वा स्त्री थंय पत्नी थंय येयचें जाल्यार तांचें जिवीत तशें जावंक जाय
जेजू आयलो ताणें विविध रितीन इतिहास बरयले. जेजून मोगाचे इतिहास बरयले, साक्रिफिसाचे इतिहास बरयले, शांत समाधानाचे इतिहास बरयले, सवतकायेचे इतिहास बरयले. तुमच्या पप्पा मम्मीनी अयंत इतिहास बरयलो. तुमचे पप्पा मम्मी तुमच्या खातीर कश्टल्या. एका दिसा तुमचे पप्पा मम्मी अशींत बसून हांगा देव तेंपळान 3000 संस्कारांत एक जाली. आतां तांचे दिसारा जिवीत म्हळ्यार कशें म्हणून घाम वरयला, कश्ट काडल्यात, सबार समस्या तांच्या जिवितांत आयल्यात, खंयच्याक ती भियोंक नात. देवाचेर तांणी पातयणी दवरली. तांणी त्या दीस भास केल्ल्या त्या मोगाचेर पातयणी दवरली. आतां थोड्याच मिनटांनी तुमी एकामेका भास दितात. दुखांत, कश्टांत, सर्वस्वांत आमी एक जाता. रॉल्स्टनाक शरिता रॉल्स्टनाक तित्त मोर. केवळ आज मात्र हे सगळे येतात तुमकां व्हरतो संतोष किस ते हे आनी काले. 1 वर्सा उपरांत उरता गी, 5 वर्सां उपरांत उरता गी, 10 वर्सां उपरांत उरता गी. ते आज तुमी ताका बुनादी घालूंक आसा, घटायेची बुनादी घालूंक आसा. केदाळ तुमी घटायेची बुनाद घालतात गे. देवान सांगली तूं उतरां. कोण खोटपाचेर घर बांदता गी तो विश्वासी मनीस म्हजेर विश्वासी दवरून चलतलो. तर तुमी आज पळोवंक जाय तुमचें घर खंयचेर बांदतात. खोटपाचेर गी रेवेर आसिवेर खंयचेर बांदूंक जाय तुमकां? कळपाचेर बांदलें घर कसलंत येवं दी, वादळ येवं दी, वार येवं दी, आनी कितें जावं दी, हालूंक उतालो ना. कित्याक देवाच्या नांवान देवाचेर विश्वास दवरून तुमी बांदलां तें. तर आज तुमी कितें आशेतात? तुमचे पप्पा मम्मी थंय हांगा आयल्या सैर्या देवर जावन कितें तुमी आशेतात? शरिता काल्यार आशेताय तूं रॉल्स्टना जावन मोग तेगे तो मोग आसलो फाल्यां मूग जावन असो. रॉल्स्टन काल्यार आशेताय तुमचे बायले आकर्षण मोग न्ही. शरिता पुडपुडीत आसा, गोरे गोरे आसा, रॉल्स्टन घट्ट आसा पळोवंक. काड आनी काडणं बारी हँडसम आसा. हे कितले वर्सां उरता? रॉल्स्टनाचे मसल्स आतां टायट आसात, ताजे मसल्स कितले वर्सां उरता? गोत्तू ना आमकां. ते केदाळा लूज जातात, केदाळा टायट आसतात म्हणून कोणाकच गोत्तू ना. पळय आतां कोरोना येवन आमकां आमच्या मोगाच्या व्यक्ती लागीं वचूंकूच जायना. कोण एकल्याक कोरोना आसा गे तांच्या लागीं बिलकूल कोणीच वचनात. पळय आय लव यू म्हणली व्यक्ती वचूंक कश्ट. कळली मनशाची आवाज ते पळय कितले पोर काल तेगली सिस्टर म्हणटली फादर एक मनीस हॉस्पिटलांत एडमीट जालो 30 दिसांक 40 लाख करसिले कुटुंबाच्यांनी. ताणें कितें जोड हाडले ताच्या कुटुंबाक म्हणून पुरा ताणें करसिले. पळया कळली आवाज ते पळय 30 दिसांक 40 लाख. तर तुमच्या जिविताक काल करत दवरतात. आतां व्हडली व्हडली रावळ्यार तुमी बांदूंक पुरो, पूण ती रावळ्यार पुरे कुसलो वचोंक पुरो. केदाळा तुमी देवाचेर, जेजूचेर, पवित्र आत्म्याचेर तुमचो विश्वास दवरतात, बरवसो दवरतात. तुमच्या पप्पा मम्मीक तुमी सत म्हणटात. ताणें तुमकां वागोवंक कितले कश्ट काडल्यात, साबार कश्ट काडल्यात. थोड्या रातींनी तांकां न्हीद पडोना. ती रडल्यांत तांचें सगळें मोतींत आसलें कितें पळय तुमचे बरी ताणें बांदली रावळ्यार देसवाड जाल्यात. पूर्ण ताणें देवाचेर दवरलो भावार्थ तांकां घट कर. तुमकां ताणें आज हांगासर आपोवन हाडला. तो भावार्थान घट कर तुमकां हांगासर आपोवन हाडला. तुमी तोच भावार्थ घट करून तुमच्या भुरग्यांक वागोवंक जाय, तुमच्या भुरग्यांक वागोवंक जाय. लग्ना जिवीत म्हळ्यार कितें? वॉट इज द पर्पज ऑफ मॅरीड लायफ? सांगा पळय. तुमी आज येतात त्या बांदाक आतां तुमी एका तरबेती कणगेल्या काले. वॉट इज द पर्पज? हाऊ मेनी पर्पज आर देर? इगर्ज माता आमकां 2 पर्पज दिता. कितले? 2. कळ्ळे ते? एकामेका बरेपणो, एकामेकाचे बरेपणो, वेल बिईंग ऑफ द स्पाउजस. हे पयले. सेकंड वन देवान दिल्ल्या भुरग्यांक पवित्र जपेच्या नियमा प्रमाणे वागोवचे. प्रोक्रिएशन अँड अपब्रिंगिंग ऑफ द चिल्ड्रन. हे 2 तुमच्या सांगती. केदाळा तुमी विसरायचे. आयच्या वांजेलान सांगल्या परी तुमी केदाळा दोगां जावचे. केदाळा तुमी मोरतात की त्या फोंडान तुमी तुमचो वेगळार जावचे. हे 2 पर्पज तुमी वेगळासार करचे. तेदाळा म्हणसर हे 2 पर्पज तुमचे कडेन तासूंक जाय. बरेपण तुमी मागूंक जाय. एकामेकाक बरेपण दिवंक जाय. शरितान केदाळाय रॉल्स्टनाक बरेंत दिवंक जाय. रॉल्स्टनान शरिताक बरेंत दिवंक. वायट न्ही, कुस्तडाकाय न्ही, मोती दवरून बायलांक लोकांक दाखोवचें न्ही.
कित्याक देवा कडेन बरेंच आसा देवा कडेन केदींच वायट ना तशें न्हू तुमचे कडेन बरें दवर न्हू कितें बरें तुमी तुमचे मदें पयलें दितना खंडीत ते संवसाराक दिवंक आसा आमी जेजूचे पाटलावदार त्या देखून जेजू न्हू सांगलें एक कॉयन हाड देवाचे देवाक दिया राजाचे राजाक दिया तशें तुमकां उरलें तुमचें कितें तुमकां दिल्लें द्वेस्तकाय तुमकां दिल्लो दुडू भांगार तें हें तुमचें न्हय वांटून घेवंक लोकांक वांटून घेवंक केले काही तर आमी आयकली वचपा अपुरबाईच्या वचपा तुमच्या आत्म्यान काळजान मोतीन देवाचो मोग करा पोरण्या सोडल्यातले वचप आसले थोमट्यांचे कुड्यांक तांकांचे वयर तांचे वयर आमकां जबाबदार आसा ती जबाबदार आमी आमच्या सेवे मुखार हे करूंक जाय त्या देखून ह्या काजार बांदान तुमी एक जातना तुमकां सर बरें मागता आज तुमी पळयलें मिसाच्या सर वयर दोगांय तुमी आज जोडणो दोळे दंपण मागणें करना जाल्यात ओत्त बावडतो तुमचे ते आसूं ओत्त विश्वास तुमचे ते आसूं आवय बापायन तुमचे त्या काळजांत कितें गेल्या की ती बुन्याद देवाच्या कृपे प्रकार ती चड वाडून दी तुमच्या कुटुंबांत बरी भुरगीं फुलोवन दीत आनी एक आदर्श कुटुंब जावन तुमी ह्या इगर्ज मातेन पवित्र सभेंत एक आदर्श कुटुंब जावन फुलां म्हणून तुमकां बरें मागता आमेन. मोगच्या इश्टनो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सोरीसपरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यांत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां धेन्यांनी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उचीर हांव तुमकां विचारतां रॉल्स्टन आनी सरिता कोणेच बॉल करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात वय हांव हांगा आयल्या तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात वय आमी तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमी तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे उजीर तुमची कबलात उसारात हांव राल्स्टन तुका सरिताक म्हजी पोतीण म्हूण घेता सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता हांव सरिता तुका राल्स्टन म्हजो पती म्हूण घेता सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण हांव भास दिता तुमी पवित्र सभे उजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सरीसभर आपल्या दयाळपणान तीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरोवंक जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाये ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सरीसभर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. सरिता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कणा म्हणून ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे राल्स्टन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे
रॉल्स्टन आणि सरिता लग्नाच्या अभ्यासांत एकवटली. तांकां देवाच्या कृपेचो आदार जाय. आमी मोगाची तांच्या काळजा भोंवतणी आसची. आमची मागणी प्रार्थना तांचे पासत आनी तांच्या कुटुंबा जिणये पासत देवाक आमी भेटोवन दिवया. आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. लग्ना मिसाक आजार जाल्ल्या याजकांक धर्मिकांक तुजें बेसावन दी. पवित्र सक्रामेंताची वडविकाय तांणी प्रसरूंक तांकां तुजो उजवाड फावो जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. लग्नांत एक जाल्ली रॉल्स्टन आनी सरितान जेजूच्या आशिर्वादान तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगान जियेंक प्रेरण लाभो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या जोड्यान सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन सांगाता जियोंक आनी गौरवान आनी विश्वासपणान एकामेका आदार दिवंक उजवाड दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या जोड्याक भुरग्यांचे देणे लाभो तुजो मोग तांणी कुटुंबा जेणयेन भुरग्यां उदेशी वंटून घेशे फावो जावंक म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या जोड्याक मोग केल्या आवय बापाय आनी तांच्या कुटुंबांक तुजे बेसावन दी. तांच्या मोगाचे आनी त्यागाचो गुट जावन नवे जोडे मोगान आनी दादोसकायेन जियोंक म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. लग्न आचारा मरिफात कुटुंबादाराचो एकवट जावं वो संभ्रम एकामेकाच्या संतोषाक आनी दादोसकाराक करण जावन मोग वांटून घेवंक उपकारान म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मौनपणी आमच्या त्या सवा पासत मागया. सर्गेंच्या आनी सर पदवेदरा देवा रॉल्स्टन आनी सरिताच्या लग्ना जिणयेक गरज आसले सासाय मागोन आमची मागणी प्रार्थना तुज्या पांयां तळी दवरल्यान ती तूं स्विकार कर. ह्या भुरग्यांक तुज्या मोगान भर. तांकां पाठिंबो दिवच्या आमकांय सकडांक तुजें बेसावन दी. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. हे आमचे बलिदान सर पदवेदारा देवा आमच्या पापाक मानवोंच्या कथा आमी सांगता मागया. बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या अनेके पयसुबेच्या देवाक सरीसोर मानून घे. प्रेतेच्या बापा संतोष परीत काळजान आमी तुका हे बलिदान भेटयता. ते दयाळपणी तूं ओपून घे. लग्न संस्कारान तुवें आमच्या भावा रॉल्स्टन आनी भयणी सारिताक एकठायलाय. तर तो तांचो बापूय करो देखून तुमचो तांकां सदां एकवटलेले माई पासान सांबाळ. होय आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बापा खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळी अपवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड
तुमचे पासोत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशां पासोत तें वारोवतलें. हे म्हज्या बुडासाक करात. बवर्तसो गोटो परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तेपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ह्या होकले नवऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद आमी कालतेपणी मागया. लग्न संस्कारांत एकवटूंक बापान तांकां फावो केला, तर तोच तांकां माई पासान आपलो आदार दिवन सांबाळूं. पवित्र बापा सगळ्या सृश्टीच्या रचणारा दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्या सरसलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय. आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेल्या ह्या होकले पासत सारिता पासत आमी लीनपणी हे मागणे करता. तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या संगात्याचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद दिवो. ह्या वरवीं लग्ना बेसांत ती संतोशान संगाती जियोव, भुरग्यां बाळांनी आपलें कुटुंब नेटोव आनी तुजी पवित्र सभा वाडोव. बापा सुखान ती तुका वाखाणू, दुखान तुका उलो मारूं, वावरांत तूं आदार दिवंक लागींच आसाय म्हणून तांकां संतोश भोगोव आनी तांच्या गरजांनी बार हाळू करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळोव. बावार त्यांच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं आनी मनशां मदें सगळ्या आनी सगळ्या सुवातेर ती तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानी जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत संगाती जियेल्या उपरांत हांगा तांच्या भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गीच्या राजांत तुजें सूख भोगोवंक फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या मरी फात. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अपोस्तलांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे फातकां तूं पळयनाका, पूण आमच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तूं आमकां शांती दी आनी तुज्या मोगान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता ही ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाचो गुर्तो जावन एकामेकाक समाधान मागया.
सुख येण्या तुझ्या स्वागत स्वागत जेजू सुम्या संतोषारा स्वागत करता स्वादिक इच्छा प्रीत भोगाच्या रावतो काळजान मोच्या स्वागत स्वागत जेजू सुम्या संतोषारा स्वागत करता स्वादिक इच्छा प्रीत भोगाच्या रावतो काळजान मोच्या प्रार्थूया सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा जाणवायन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय राल्स्टन आनी सारिता आमच्या भावा भयणीच्या लग्न संस्कारा पासत आमी तुका दिन वचता हे मागणें तुका विश्वासान करता हे बलिदान जावं तांच्या नव्या अभ्यासाचें बळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधांत एकवटायलाय तांकां एका मनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं तकलीफा गावन जेजूचो आशिर्वाद आमी घेवया आमचो सर्गेचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूचे शांती तुमच्या काळजा आनी तुमच्या घरा सदां आसूं तुमचे भुरगें बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळोवन तुमकां बुजवण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिवं दुर्बळ्यांक आनी खंयचे दुखेंक सांपडलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याचे सरकार तुमकां इनाम मेळो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्म तुमचेर आपले आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार राल्स्टन आनी सारिता आज तुमचो दीस सुमारशे पाद्र्या धार्मीक भयणी पयसतावन आयल्यान सुमारशे पयसतावन आयल्यान तुमच्या खातीर मागूंक आनी तशेंच तुमकां उल्हासूं तांच्या नांवान आनी तशेंच तुमची आवय बापय मोगाची कुटुंबादारां आसात तांच्या पार्टीनी तुमकां आमी सुखी संतोष भरीत काजारेचे जिणे मागता कंग्रॅच्युलेशन्स विश यू ए हॅपी अँड लाँग मॅरीड लाईफ गॉड ब्लेस यू काजारी साक्रामेंत जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ बासावणी दिवन संगी राबून जावून एकामेकाक आदार काजारी साक्रामेंत जोडून घेतला आमी आल्तारार सुका दुकान फुडार बांदून हाडूंक जिणये पयणार मोगानी मै पासान निस्कळ भासावणी दिवन संगी राव
जिणेच्या पयणार म्हज्या आधार जा म्हाका बरवशा म्हज्या जिविताच्या जिविताच्या अंधारांत उजवाड जा म्हाका संद्रिमा म्हज्या जिणेच्या जिणेच्या पयणार म्हज्या आधार जा म्हाका बरवशा म्हज्या जिविताच्या जिविताच्या अंधारांत उजवाड जा म्हाका संद्रिमा म्हज्या जिणेच्या कश्ट अनवार आयल्यारी धैर्यान आमी फुड करया जिणयेंत आमच्या परजड पांकोव्या